हे देवा राखणदारा, हे देवा राखणदारा, विकत गाव, जमीन, घरा, शेता, भाटा, राना, वना, गोड, पिपर, रुखा, पेडा, जमीन, जोता, दाय, राग गावा, हे देवा राखणदारा, देवा राखणदारा, भूता, खेता, वैऱ्यांग, धाक, पोट, पाणी पेजे, कागदी, विडी, रॉड, सूर, सोरो, गावचो दिवो, आलशिरो, सांबाळ, वाट, शीम, उमरो, सगळा सांबाळ देवा, देवा राखणदारा, बावरे बाबा. आणि थंय झाडां उगीत देवाचं हें इयल्याशिवाय कापूंक जायना जाणा. थंय वर्सान एकदां समरत्ना आमी देवा भटाची घालता. प्रसाद लायल्या शिवाय थंय झाड हाडूंक जायना देवाचा. आमचे हे जे गाव आसा हो धुमाशा सारकी सातेरपूर मार, धुमाशा सारकी सातेरपूर मार. जेव्हा धुमाशाक आमच्या आदले वडील इले त्या टायमाक थंयसर त्यांचा काहीतरी पूण त्यांचा झगडा झाला. झगडा झाल्यानंतर त्यांनी जो सातेरपूर मार म्हणून जो होतं की ना, त्या सातेरपूर मारान आमकां हळर ना हाडले. हळर ना हाडल्याच्या उपरांत आता म्हणाले का आता एकले जातले कशे, तर आमकां कोण तरी साथीदार जाय. थुसल्या सावताक घेतलो, हळणचा सावताक घेतल्यानंतर आता सावत म्हणा लागलो आता आम्ही जर आता जोडून गेलो तर आमकां म्हारिंगण जावं. तर थुसल्या म्हारिंगणांक घेतल्या. जाणते सांगत आदले हा ते आम्ही ऐकलेले ते आम्ही तुमकां सांगता. त्याच्यानंतर त्या म्हारा सकट येवन ते हांगासर इले. हांगा इल्याच्या नंतर मागीर कितें केल्यांनी आपली झाडां होती काय होती ती बेनल्यांनी आणि थंयसर जराशी थोडीशी जागा केली. खसर केली ही खबर ना, पूण हेच जाग्यार. आणि त्याच्यानंतर भराडेक आमच्या जोडली. थंयसून इल्यानंतर म्हणान त्या हानान खानान झाडां मारून जमीन खानान म्हणान ताका हानान खानान जी जागा केली तेव्हा आमचे भराडेचा असं नाव दवरला हणखाणे, असं नाव दवरला हणखाणे. मग हानान खानान केल्याबद्दल ते हणखाणे आसा हे आमच्या भराडेचं नाव याला हणखाणे म्हणून आमच्या ह्या गावाचं नाव येयला. हे आदिस्थान जोडलेले असा जन्मी देवान म्हणजे राष्ट्रोळी. त्याच्यानंतर 12 पंचायत जोडला, श्रीदेवी भराडी माता आणि 12 पंचायत. ओमेचे तळेकार, घोडेदेव, काळोदेव आणि काऊ शेवतलो देवता, हे 4 शिमदाडी. आणि हो जन्मी हो अधिकारी गावाचो म्हणजे देवस्थानाचो गावाचो अधिकारी जन्मी देव. त्याच्यानंतर आमची ही भराडी झाल्यानंतर तिका आता 4 शिमधाडी जाय. एकलोच उतर झाल्यानंतर आपल्या बाजूक कोणतरी जायना. तर एक होमेचे कारण साथीदार घेतलो त्यांच्यानी. होमेचे कार एक तो रखवालदार काहीतरी झाला सवरला त्याची हे करू. त्याच्यानंतर घोडोदेव झाल्यानंतर कागुशेतलो देव, कागुशेतलो देव झाल्यानंतर काळो देव, असे 4 शिमदाडी बांधले गेले. त्याच्यानंतर ह्या देवस्थान जोडला भराडीचा. देवस्थान जोडल्यानंतर काहीतरी जात्रा उत्सव वाढदिवस जावं काहीतरी शिगमो विगमो त्याच्यानंतर त्या जाणत्यांनी ठरवलं. आणि जाणत्यांनी ठरवल्यानंतर ह्या सगळा आमचा हे भराड्याकडे सगळा बसायला गेला. तर ते भराड्याचे ह्या तो नीतीचो नीतकारी आहा, तो नीत जोखणारो नीतकारी. त्याच्यानंतर भराड्याचे देगेर असलेलो पूर्वीचो वंश, मायेचो वंश आणि हो जलमीचो जेलिमी, त्यांच्या ह्याका साथीचो
असो जल्म्या हसर बसयलो. त्याच्यानंतर म्हारिंगण, चवाठी, पुन्हा पुरुथा गामो, नायकेचो वंश, मूळ पुरुष सत्पुरुष, तिरायत ब्राह्मण आणि रवाळनाथ, चवाठी घाडी वंश. दाणो बी असो वादा करतो असे दाणो काय खंयच्या खंयची तेची ठिकाणं आसत ना गांवांत अशी तर तो एकदा दाणो मळे म्हणजे आम्ही लहान असताना तो ऐको आता तो कमी पडलो. जाणटे सांगत न्हू हे गांवांत फेर मारी ते शिमदाडी केन्ना कार्यक्रमांक हजर जात म्हणजे खंय तरी घोडेमोडणी बी जाताना थंय आमी घोडे जातू ताठी जाळून तेन्ना तो उमेद तळेकार उजवडी दाखय ही आम्ही स्वतः बगलेली असली म्हणजे घोडे जायत ना रोमाड घेऊन ते तेंचं हें करूंक ताठी जाळीत थंय म्हणजे हें करूंक ते फक्त तो दाखय उजवडी आमी रोमाड मारलो का तो उजवडी दाखय आनी तो असो फिरातो शिमदाडे अशी आमी ही नजरेन बगलेली आहा. बगलो म्हणजे त्या वक्तार ते असे फिरत न्हू त्या वक्तार आमकां जाग मेळ्ळा म्हणजे आमी भुरगे त्या वक्तार मागीर राखणदारी जल्मे आनी तोच जल्मे आनी 4 हे आमचे तेचे साथीदार. 11 दिसाचो शिकून 11 दिसाचो शिकून जाल्यानंतर 11 दिसा आमची घोडे मोडणी चौवट तर हसून घोडे नेसान खंय खेळान आमी ते घोडे थंय घोडे फाटल्यान होतो आणि त्याच्यानंतर ते थंयसर त्याचा विसर्जन करून ते ताटी सोडून त्याका अग्नी दितात त्याला ताटींक त्या आणि थंयसर इल्याच्या नंतर काही माणसांनी मी काय का बघूंक ना पूण काही माणसां खंय अलीकडे इल्याच्या नंतर ते सांगत उजवडी दिसता. खळ्यान न्हिदले आसतना आमच्या भुरग्यांक घेवन आमी खळ्यान न्हिदले जाल्यार तांकां घरान घेरे म्हणून सांगलेलो म्हाका तसो ना अरे तूं पावळेक न्हिदा नाका त्या भुरग्यांक घरान घे म्हणून म्हाज्या भुरग्यांक घेवन मी गरमेच्या दिसांनी भायर न्हिदलेलो ते आमच्या घरा आतां आमी गाडयेर बसंक ना मी तो तिथो आहा त्या अरे ह्या भुरग्यांक घरान घे पावळेक घेवन कित्याक न्हिदले असा म्हाका भास जाल्लो आहा सारको. श्री भराडी देवी जल्मी प्रसन्न राय म्हणजे आमी वर्सान एकदां देव भटजी वयता आनी थंय झाडां उगीत देवाचो हें इयल्या शिवाय कापूंक जायना जाणा थंय वर्सान एकदां समरत्ना आमी देव भटाची हाडटा म्हणजे आमचे गांवकार प्रसाद लायल्या शिवाय थंय झाड हाडूंक जायना देवाचा आनी देवाचो कौल घेतल्या शिवाय कांयच खंय करूंक जायना. ह्याच राखण म्हणजे 100% बोलणारा थंय खरा जावंक जाय बऱ्या मनान जाणा जो आमचो राखणदार आहा न्हू जल्मी नितकारी ताका उलो मारशीत जाल्यार भायल्याक पयलीं पावतलो आमकां सुद्दां बरो पूण आमी मनान बरे होय मनान बरो तेच्या रोखडोच पावतलो 100%. उजवाडी ते पयलीं दाखयतो आतां ह्या वर्सांत ना आतां सगळ्यांक कलियूग येयला न्हू हुंयसरय दाखय सकयले दाखय ओमेजेरो करून देंवचार आसलो तो पूण आतां सद्या कांय ना. पयलीं म्हणजे आमी देवाक थंय येताना आमची आजी पणजी कोण आसली न्हू थंय आरत इडी पान सुपारी दवर थंय खंय आमच्या दारांत आनी तेन्ना खंय आमची आजी सांगा एकटी काकी एकटी म्हूण बाया म्हूण आसा थंय दवरूंक ना जाल्यार दांडो मारी येताना तेची वाटच ती जाणा दवरूंक ना जाल्यार दांडो मारी. आतां काय आहा आतां सगळ्यांत बदलला आहा. तर अशी हे भराडीची सुद्दां आमच्या कृपा आसा गांवा गिरबा कडेन सुद्दां सगळ्या गांवां कडेन भायल्या कोणाक इल्ल्याक गूण सुद्दां दिनारी ती भराडी इथपर्यंत म्हाका ह्या कळटा. त्याच्या नंतर हो जनामनीचो जल्मी
तो रखवालदार असलो म्हणजे अधिकारी. त्या अधिकाराच्या ह्याच्यावर पुन्हा तो मसणवटीतलो देव म्हणजे तो होत देवचारत. तर त्याका आम्ही जर एक समज कोणा काहीतरी झाला मेलो गेलो कसल्या ह्याने काय ह्या केला जाल्यार त्याका कोंबो दिवचो पडटा. आधी ते कोंबे कापी पण आता आम्ही कापून ना गेलो नाल सुद्धा गेलो तर नाल फोडलो त्याचा पाक काढला आणि सोडून गेलो काय त्याका पावन जालो. माझो स्वतःचो मामा चोड्या मार्गा वयलो त्या आधी बंदी मामा जाल्यार तो येता आसतना तिना हेतसातल्यान येलो आणि तो पिनारोच माणूस भरपूरच पिलो. त्याका चलांक न्हेसण्याची सुद्दी ना काय ना माझो स्वताचो मामा सक्को मामा. तर तिनं त्या ओम्याच्या तळ्यातल्यानच त्याका येवंक वाट आणि हडे हे रस्ते हे आता जाले. तर ते वाटेन येता आसतना त्याका थुसून त्याका पिश्याक कसो त्याका पाडसून गजाली करीत करीत तो चलता पुढे मामा आमचो आणि हो पाठी आणि गजाली सांगता. तू खंय गेल्लोय काय गेलो आपले त्यो गजाली त्यो काय आमकां सांगांक येवचो ना. त्याच्यानंतर हतोय त्या हॉटेल आसा ना आता फुडली होती घर आसा मारवाड आसा ती एक मोठी झाळकी होती. ते झाळके कडे हाडून पायल्या आता आमचा घर खायला थंय घरा कडे थंयसर पायल्यान आनी आज तेणी विचारल्यान जाते मरे तर हेणी हय मी आता जाते येयलें आता घरा कडेन असं हेणी सांगला कोणी मामान आमच्या. आणि त्याच्यानंतर हंसर घरा कडेन येयलो बघता जाल्यार आपल्या गजालीकय कोण ना आनी पाडसूनय कोण ना. तर अशे तरेन त्या ओमेतळकरान हाडून पायल्ल्यो सुद्दां आसत घरा कडेन. आणि रखवालदार तो 3 शिमा आकारून बसलेलो ओमेतळेकार. आणि त्याच्यानंतर मग हे देव बी हे असत त्या नाते ते साथीदार बी सगळा आता बसायला गेला भराडेन. कुळाची माया थळाची माया ब्राह्मणी माया केळमेची माया आणि चौगी माया असे ते माया सुद्धा हय असत देवळात. तसे मग ते जोडल्यानी कुळ घरवट घरवट चार भाव असा ह्या सगळा आमचा जाणत्याने आदल्या बसायला गेला. आणि ह्या देवीच्या भराडीच्या ह्याच्यावर शिरार ह्या सगळा अजून त्याच्यानं चालता. कोणाक हाय ना दूग ना पाय ना काय ना काही एक ना तिना अखरेक आमचो केल्लो आसा. तर तो कसो 4 शिंदाड्यांक घेवन केल्लो आसा तिना भराडे.